बरें, सगळ्यांचे स्वागत करता. आज पत्रकार परिशद घेवपा फाटीं कारण अशें की 11 ऑगस्ट ते 17 ऑगस्ट पर्यंत गोंय सरकारान की आमच्या भारताच्या स्वातंत्र्य दिना निमित्यान एक 2-3 गजाली आमी ते कार्यक्रम करताले. एक गजाली आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदीन हर घर तिरंगा हो आदेश आमकां सगळ्यांक दिल्ले आसा आणि त्यामुळे तिरंगा पूर्णपणे भारतातल्या सगळ्या नागरिकांपर्यंत घरापर्यंत पावचो हो एक उद्देश आशिल्लो. दुसरो जो उद्देश जो आसा की विकसित भारताच्या कन्सेप्टाच्या अंतर्गत नशामुक्त युवा हो कन्सेप्ट आमकां दिल्लो आसा. त्या दृश्टीकोनांतल्यान कार्यक्रम राबयतात. तशेंच 15 ऑगस्ट हो दीस देशाचो स्वातंत्र्य दिन तो आमी मनयतात. त्याच बरोबर देशाची फाळणी जाल्लो दीस आसा म्हणजे 14 तारीख हो ज्यो यादी त्यो अत्यंत म्हणजे देशाच्या एकंदर इतिहासाक खंय आमचे काळिंब फासणाऱ्यो गजाली म्हणजे कितल्याशाच हिंदू बांधवाचें त्या वेळाचेर कत्तल केली हाचें स्मरण करपाचो दीस. आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान आमी पयर 11 तारखेसान म्हणजे पणजेंतल्यान कार्यक्रम सुरू जालो आनी ताजो तो एक भाग म्हणून जो आसा काणकोण तालुक्यांत आमी फाल्यां 14 आनी 15 अशे 2 दीस कार्यक्रम करता. ताजे एक विस्तृत म्हायती तुमकां दिवपा खातीर आमी आज प्रेस कॉन्फरन्स आपयला. म्हणजे 14 तारीख फाल्यां म्हणजे विकसीत भारताचो कन्सेप्टाच्या अंतर्गत नशामुक्त युवा हें संमेलन जें आसा न्ही सकाळी 11 वरांचेर आमी रवींद्र भवन हांगा आमी आयोजन केल्लें आसा. सकाळी 11 वरांचेर ताचें उद्घाटन जातलें. त्या नंतर 2 पर्यंत वेगवेगळे सत्र जातलीं आनी 2 उपरांत हें संमेलन जें आसा न्ही सोंपतलें. म्हणजे ज्या कार्यक्रमाक हांव प्रत्यक्ष मंत्री ह्या नात्यांतल्यान युवा आनी क्रीडा खात्याचो हांव आसतलो. त्याच प्रमाणे म्हजे सेक्रेटरी संतोष सुखदेवन तशेंच आमचे खात्याचे डायरेक्टर डॉक्टर अजय गावडे ह्या कार्यक्रमाक आसतले. बरोबर 3:30 वरांचेर आमी की संपूर्ण काणकोण तालुक्यांतल्या युवकांची एक बायक रॅली आमी आयोजन करता आनी ती 3:30 ते सादारणशे आमी 4 रस्ता मागीर तुगेलें पाटणें कोळम ह्या भागांतल्यान परत चावडेर येतली. एक प्रातिनीध स्वरुपांक म्हणजे भारताचो तिरंगा घेवन जी ही रॅली की जातली. त्यानंतर 15 तारखेर बरोबर सकाळी 9:30 वरांचेर प्रभात फेरी जातली आनी प्रभात फेरी एक मामलेदार ऑफिस ते गायतोणे मैदान हांगच्यान सुरू जातली आनी बरोबर रवींद्र भवन हांगा सोंपतली. आनी त्यानंतर रवींद्र भवना मध्ये आर्ट एंड कल्चर खात्याच्या माध्यमांतल्यान विविध म्हणजे देशभक्ती पर गीत गायन किंवा डान्स बाकी सगळ्याचो सांस्कृतीक कार्यक्रम जो आसा न्ही की जातलो आनी त्यानंतर सगळ्यां बरोबर 12 वरांचेर कार्यक्रम सोंपतलो. अशा प्रकारचे म्हणजे 13, 14 आनी 15 अशा 2 दिसांचे वर्गतचे कार्यक्रम जे आसा न्ही स्वातंत्र्य दिनाच्या निमित्तांतल्यान आयोजन आमी केल्लें आसा. म्हणजे त्यामुळे ह्या कार्यक्रमाक म्हणजे सगळ्याच प्रकारच्या लोकांक आमी पर्सनल इन्व्हिटेशन दिल्लेंच आसा. ज्या कोणा जर म्हणजे संपर्क जालो नासत जर जायत न्ही ह्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान आमी तुमकां त्या कार्यक्रमाक ह्या 2 दिसाच्या कार्यक्रमाक आसा न्ही मोठ्या संख्येन येवचें आनी ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तांतल्यान की आमचें देशभक्ती राष्ट्रभक्ती जी जागोवपाच्या दृश्टीकोनांतल्यान ज्यो गोश्टी करपाक जाय त्यो गजाली आमकां करपाक जाय. आनी अशा तरेचे कार्यक्रम जे आसा न्ही की काणकोण तालुक्यामध्ये आमी शिरांनी आयोजन केल्लें आसा. त्या कार्यक्रमाक सगळ्या लोकांनी येवचें हें ह्या पत्रकार परिशदेच्या माध्यमांतल्यान आमी सगळ्यांक आवाहन करता. हय जातकच तो आमी हांव ती एक सिंबलीक दाखयतलें कितें म्हणटा न्ही रॅली कशें हो सेंटर प्लेस आसले कारण जे आसा न्ही की लोलयां पासून गांवडोंगरा पासून खोतिगांव पासून सगळे तरूण जे आसा न्ही ते येतले ते हांगा येतले आनी हांगसाकून सगळ्यांचे एक आमी अपेक्षा आसा 1000 तरूण जे आसा न्ही वेगवेगळे हातूंतले त्या रॅलीक लोक सहभागी जातले अशें हें आसा. त्याच बरोबर दुसऱ्या दीस सकाळी 9:30 रॅली सुरू जातली म्हणजे सरकारी कार्यक्रम जो आसा
तो साधारण 8:45 सुरू जाता. सव्वाणव सुरू जातकच की त्यानंतर म्हणजे म्हजें संबोधन जाले उपरांत जे आसा ते आमी प्रभात फेरीचे फ्लॅग ऑफ करतले आणि त्यानंतर रवींद्र भवनात जो आसा न्ही सांस्कृतिक कार्यक्रम जो आसा न्ही तो जातलो. ही प्रभात फेरी बी आसा तातूंत ते पुलिसां घरी अशी त्याच लोक येतले काय ना वेगवेगळे पयले दिसाक दुसऱ्या दिसाक आसा न्ही युवा आसा दुसऱ्या दिसा ना त्या नंतर 4 तारखेक सगळे युवा म्हणजे व्यसनमुक्ती अभियानाच्या संदर्भात जो आसा तो म्हणजे नशामुक्त युवा हो संदेश दिला आसा की त्यानंतर आमी जे लोलये पैंगीण ज्या भागांत सगळे युवा आसा तांकां युवांक आपयले आसा. सादारणशे एक 1000 युवा ह्या सगळ्या म्हणजे अधिवेशनांक सहभागी जातले. त्यानंतर ते नंतर मागीर आकाय रॅलीक सहभागी जातले. म्हणजे तो पयली दिसाचो कार्यक्रम. दुसरी जातो शाळेंतली भुरगीं आसा न्ही की सादारणशे 1000 भुरग्यां येतलीं प्रभात फेरीक आणि त्यानंतर हो सांस्कृतिक कार्यक्रम जो आसा न्ही तो रविंद्र जातलो. नशामुक्त मध्ये सोरो ड्रग्स सगळे जातले सगळे कसं सरकाराची येणावळ कमी जातले दिसून तुमकां. येणावळ कमी जावं पळय कशें आसा ह्या सगळ्या गजालींतल्यान आसा न्ही आतां उदाहरणांत गेले आसता जर जायत समजा म्हणजे हांव आमच्या लोकल आमदार ह्या नात्यांतल्यान म्हणजे सुरवाती पासूनच ह्याच विरोधांत म्हाजें अभियान चालू आशिल्लें म्हणजे तेजोराचे आदर्श संघाची स्थापना केली तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. म्हणजे हांव ड्रिंक्स कसल्याच प्रकारचे घेना त्यामुळे म्हज्या बरोबरच्या आदर्श संघाचे कार्यकर्ते तेन्नाय कांय घेनाशिल्ले. समजा गुटखा मटका असल्या सुद्दां ते सोडून ते आमचे कडेन येताले. आज आमी ठामपणे सांगू शकता राजकीय क्षेत्रांत काम करता आसतना की आमचे एक सुद्दां कार्यकर्तो असो जो कार्यकर्तो जे मुख्य हातूंत आशिल्लो आमचे बरोबर आशिल्लो तो खंयचोच कार्यकर्तो अशा खंयच्याच प्रस्नांतीन ना हें हांव ठामपणे सांगपाक शकता. त्यामुळे आमी ताचो विचार करूं ना की सरकाराक ताजे येणावळ कमी जातली अशांत विचार ना. जाका दिसता ताणें करचें जाका दिसना ताणें करचें न्ही. आमी एक असो घातला ह्या सगळ्या गोश्टींतल्यान आसा न्ही जर आपलें आरोग्य आनी आपली फॅमिली डिस्टर्बन्स जाता आसत न्ही समाज डिस्टर्बन्स जाता न्ही ती गजाल हांवें करपाक जायना असो प्रकारचो एक निर्धार आमी घेतलो आनी त्यामुळे आमी खंयचेच तरूण जे आसा न्ही ह्या सगळ्या गजाली खातीर आमी पयस आसा. तुमो रॅलीचो पयस आसा बाळू तो खंयचो रॅलीचो पयस रॅली मुन्सिपालिटी समारोप करतो. त्यानंतर आमचा रितसर जो आसा न्ही आमच्या भारतीय जनता पार्टीचो कार्यक्रम आसा तो प्रभाकर जाता. आयच्या प्रेस कॉन्फरन्साक आमचे मदीं आसात आमचे राष्ट्रीय एसटी मोर्चाचे सेक्रेटरी तशेंच काणकोण मतदारसंघाचे आमदार आणि गोंय राज्याचे मानाधीन मंत्री डॉक्टर रमेश तवडकर सर तशेंच आमचे आसात आमचे सेगाचे ट्रेजरर विजय भाई आसात तशेंच आमचे मंडळाचे जनरल सेक्रेटरी दिवाकर भाई आसात तशेंच खजिनदार आसा आमचे मदीं आमचे पुष्पवंत भगत आमचे कुशावती जिल्ह्याचे उपाध्यक्ष महेश बाब आसा त्या सायडीच्यान आमचे काणकोण मंडळाचे उपाध्यक्ष चंद्रकांत भाई आसा आमचे मंडळाचे जनरल सेक्रेटरी दुसरे तिवळी आसा तशेंच प्रेस आसा तुमच्या सगळ्यांचे ह्या वेळार परत एकदां भारतीय जनता पक्ष काणकोण मंडळाच्या वतीन तुमचें स्वागत करता. फाल्यां आमी भारतीय जनता पक्ष काणकोण मंडळान 4 मोर्चाचे डिक्लेअर करप 4 मोर्चा काणकोण मतदारसंघाचे हो कार्यक्रम जो आसा म्युन्सिपालिटी हॉलांत 4:30 वरांचेर आयोजीत केल्लो आसा आणि ह्या कार्यक्रमाक आमचे प्रदेशाचे अध्यक्ष दामूबाई उपस्थित रावतले तशेंच प्रदेशाचे जनरल सेक्रेटरी सर्वानंद भाई तशेंच आमचे कुशावती जिल्ह्याचे आमचे अध्यक्ष प्रभाकर भाई आसतले तशेंच खास करून मुख्य अतिथी म्हणून आमच्या काणकोण मतदारसंघाचे आमदार आणि गोंय राज्याचे माननीय मंत्री डॉक्टर रमेश तवडकर सर उपस्थित आसतले. तशेंच बाकीचे प्रदेशाचे मोर्चाचे जे काय आमचे हे आसा पदाधिकारी आसा तेय उपस्थित रावतले. ह्या वेळार आमचे 4 मोर्चा जे आसा आमचे डिक्लेअर करपाचे उरलेले आसा ते आमी फाल्यां डिक्लेअर करता. पयलीं आमी महिला मोर्चा आसा तो कार्यक्रम आमी डिक्लेअर केल्लो आसा. तेतूंत भितर 4 मोर्चा म्हणटा आसतना एसटी मोर्चा काणकोणचो तशेंच ओबीसी मोर्चा काणकोण किसान मोर्चा काणकोण आनी युवा मोर्चा अशे 4 मोर्चाचे जे किसान मोर्चा अशे 4 मोर्चाचे आमचे डिक्लेरेशन आसा युवा मोर्चा
याच्या मोर्चाचे डिक्लेरेशन फाल्यां जाता आणि ह्या खास कार्यक्रमाक आमचे काणकोण मतदारसंघाचे सगळे भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते मोठ्या संख्येन उपस्थित रावतले. जर कोणाक मेसेज पावल ना जाल्यार आमी परत एकदा ह्या प्रेस कॉन्फरन्सांतल्यान आमी तांकां अपील करता की आमच्या पार्टीचे सगळे कार्यकर्त्यांनी मोठ्या संख्येन ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित रावपाचे आणि तुम्ही सगळे पत्रकार बंधू म्हणून ह्या कार्यक्रमाक तुम्ही उपस्थिती आपली लावपाची आसा.